भाई, गणपती विसर्जनाच्या टायमार तरी क्रेडिट घेवपाचें बंद कर रे. गणपती विसर्जनाकूय तुका क्रेडिट जाय. हां, कोणाक तरी आतां तूं फुडें काडलो आनी तो हिंदीन उलयता. ऐसा पहली बार हुआ है 17-18 सालों में. हिंदी आयकली हांवें तेची. तो म्हणटा की हेच्या पयलीं खंय अशी फेसिलिटी नासलेली खंय बायणा बिचाचेर. म्हटल्यार बायणा बिचार केन्ना गणपतीच पावय नासलेले. आमी हेच्या पयलीं बायणा बिचार गणपतीच पावोंक ना. फेसिलिटी कसली जायी. तूं कितें फेसिलिटी दिली. तूं खंय डेप्युटी कलेक्टराक हाडलो, मामलेदाराक हाडलो, PI हाडलो, DYSP हाडलो आनी सगळी बीच खंय पळोवन घेतली. आतां तेंच्यांनी बीच पळयली म्हणून कितें बदल जालो बदल. अरे सोड रे, ते वयता थंयसर पब्लिसिटी घेवपाचें. आतां पळय तूं बॅनर लायला न्हू, बॅनर आयक आतां हांव तुका एक स्टोरी सांगता. तूं मरे सद्दांच मरे तुजो बॅनर लायता आनी एकट्याचोच बॅनर लायता. आनी पयलींचो जो आमदार आहा न्हू तेच्या बॅनराचेर पळय 7-8 जाणांचे फोटो आहा. तो आपल्या वांगड्यांक केन्ना सोडिना, तांकां धरूनच आहा अजून मेरेन. मजा पळय कितें. तशेंच मरे ते सातार्डेकरान बॅनर मारला. तेणी सुद्दां मरे जे कोण भुरगे तेच्या वांगडा आसतात न्हू तेंचे फोटो घातल्यात तेणी. तूं एकाल कोणो हां. आनी पब्लिसिटी खंयचीच सोडिना. थोडे तरी सोड कितें रे. कोणाकूय फुडें काडूंक लायता. म्हाका दिसता तो हिंदी उलयतालो न्हू, तो हालींच येयला दिसता गोंयांत. ताका गणेश चतुर्थी बद्दल आमचें खबर ना कांय म्हणून तो उलयलो. बायणा बिचाचेर आमच्या भुरगेपणांसून लोक गणपती पावयतात. आमी सकयल भाटान गणपती पावयता. जॅपनीज गार्डन बीच आहा न्हू थंयसर. आनी थोडे लोक बायणा बिचार वयताले. जॅपनीज गार्डन बीच आहा न्हू ती मातशी रिस्की, कळ्ळें तुका. थंय मरे स्टेप्स आहा आनी ते सकयल देंवोन सारकें स्लो गणपती थंयसर देंवोवचो पडटा. म्हणून थोडे कोण जे बाबडे जेंचे कडेन ते धाडस ना न्हू ते बायणा बिचार वयताले, थंय विसर्जन करताले आनी वेवस्थीत विसर्जन करताले, कळ्ळें तुका. हालींच्या तेंपाक एक 10 वर्सां हालीं लायफ गार्ड्स म्हणून आहात न्हू ते थंय आसतात. ते आपले कडेन गणपती घेतात आनी मातशे फुडें वयता आनी विसर्जन करता कितें. आनी सगळें वेवस्थीत जाता. हांगा क्रेडीट घेवपाची कसली गरजूच ना. तूं जी क्रेडिटां घेवपाक सोदता न्हू तुका मरे कांयच ना. तुका एक निमित जाय फक्त क्रेडीट घेवपाक. आनी फक्त शो करता. ऑफिसरांक आफयता, तांकां बावड्यांक त्रास करता ऑफिसरांक. तांकां बाकीची कामां आसता ती करपाक मेळना. कितें रे, कळ्ळें तुका. आतां म्हाका एक सांग, तूं थंय ऑफिसरांक हाडलें, थंय इन्स्पेक्शन केलें, कितें नवल पेवर्स घातले बिचाचेर, टायल्स घातले, कितें रे. हां, काय कितें जेटी बांदली थंयसर विसर्जन करपाक. अरे आमी विसर्जन थंय गणपती व्हरतले, सकयल देंवयतले, रेंवेन थंय दवरतले जमनीचेर. थंयसर मागीर आमी आरती म्हणटले कितें आनी मागीर वयतले सुशेगाद 2-3 जाण वयतले. फुडें ते लायफगार्डांच्या हातीन दितले आनी विसर्जन जातले. हेतून क्रेडीट घेवपाची कसली गोश्ट आहा रे. वयता थंय क्रेडीट. आनी दुसरे फावट खंयच्याय मरे दिवाळेक, चवथीक, क्रिसमसाक बॅनर मारतना एक 4 तरी मरे तुज्या मनशांचे मरे फोटो घाल, कळ्ळें तुका. जे तुज्या वांगडा वावरले, तुज्या वांगडा काम केलां. नाल्यार एटलीस्ट ब्लॉक प्रेसिडेंटाचो तरी फोटो घाल. पूण घाल एकटे कोणाचो. लोकांक कळो न्ही तुज्या वांगडा कोण आसा म्हणून. तो पळय पयलींचो आमदार कितले रे. तेच्या पोस्टराचेर मरे 7-8 फोटो आहात. कितें रे. हां, एकाल कोणो जावं नाका. आनी नाका जाल्यार खंयसरूय क्रेडीट घेवं वचो नाका. देव बरें करूं.